नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडगी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो 2037 मेरेन विकसीत गोंया खातीरची सगळीं उद्दिष्टां पुराय जातली असो विस्वास राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी अभिभाशणान उक्तायला. स्वामी विवेकानंद हांचो मडगांव शारा कडेन आशिल्लो ऐतिहासीक संबंद लक्षांत घेवन मडगांव रवींद्र भवन वाठारांत स्वामींचो पुतळो उबारपाचो संकल्प आयज राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान जाहीर केला. ल्हान भुरग्यां खातीर आशिल्लो तिसरो बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव फाल्यां 13 जानेवारी सावन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत सुरू जाता. 17 ते 19 जानेवारी ह्या काळांत गोंय रान महामंडळान गोंय रान महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी माहिती महामंडळाची अध्यक्ष देविया राणे हिणें दिल्या. आतां पुराय खबरो. विकसीत भारत 2047च्या धर्तरेचेर 2037 मेरेन विकसीत गोंय करपा खातीरचो आराखडो निमणो पावण्यार पावला. 2037 मेरेन विकसीत गोंया खातीरची सगळीं उद्दिष्टां पुराय जातली असो विस्वास राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी अभिभाशणान उक्तायला. 5 दिसांच्या शियाळी अधिवेशनाची सुरवात आयज सोमारा राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचे अभिभाशणान जाली. मुळाव्यो सुविधा, भलायकी, शिक्षण, वीज, भौशीक बांदकाम, शेती, उदका पुरवण, कला, समाज कल्याण, नुस्तेमारी ह्या सगळ्या वाठारांतल्या कामगिरीचो नियाळ राज्यपालांनी अभिभाशणान मांडलो. कुशावती ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याक लागून मुळाव्यो सुविधा तयार जावन प्रशासन लोकांच्या दारांत पावतलें. पयलेच खेपो गोंयचो नक्सो कोंकणींतल्यान तयार जातलो आनी हें गोंयचे दायज, संस्कृती आनी कोंकणीक उर्बा मेळपाच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल आसा अशें तांणी सांगलें. घर नावार करपी म्हजें घर येवजणेक लागून हॅपिनेस इंडेक्स वाडटलो अशी आस्त राज्यपालांनी उक्तायली. 28 फेब्रुवारी 2014 मेरेनची घरां नेमीत करपा खातीर भूंय महसूल संहितेच्या कलम 38A मदीं दुरुस्ती जातली. कम्युनिटांत जमनींतलीं घरां नेमीत करपा खातीर कम्युनिटांत कायद्यान दुरुस्ती. रुका कायद्या खाला पंचायत वाठारांत 600 चौखण मीटर आनी पालिका वाठारांत 1000 चौखण मीटर मेरेनची बांदकामां नेमीत जातली. जिल्लो पंचायत वेंचणूक घेवपा खातीर राज्य वेंचणूक आयोगाक परबी दिल्या. आंकडेवारी प्रमाण 2023-24 वर्सा गोंयचो विकास दर 14.94% आसा. कायदो सुवेवस्था नियंत्रणांत आसा. गुन्यांवाच्या तपासणाचें प्रमाण 87.72% आसा. स्वामी विवेकानंद हांचो मडगांव शारा कडेन आशिल्लो ऐतिहासीक संबंद लक्षांत घेवन मडगांव रवींद्र भवन वाठारांत स्वामींचो पुतळो उबारपाचो संकल्प आयज राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान जाहीर केलो. स्वामी विवेकानंद मडगांवांत आयिल्ले देखून तांचो पुतळो मडगांव हांगा उबारपाची मागणी आसा. स्वामी विवेकानंदांचें केंद्र रवींद्र भवन मडगांव हांगा आसा ते खातीर तांचो पुतळो ह्या वाठारांत उबारप योग्य थारतलें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी आयज सांगलें. स्वामी विवेकानंदांची 163वी जयंती रवींद्र भवनांत मनयली. त्या वेळार ते मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार रवींद्र भवनाचे आदले अध्यक्ष दामू नायक, रवींद्र भवन अध्यक्ष राजेंद्र तालक, उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार, वांगडी सचीव आशा हरमळकर आनी मुखेल वक्ते वल्लभ केळेकार हे हाजीर आशिल्ले. आयचे तरणाटे भटकून वतात देखून कांय जाण तांचो गैरवापर करून समाजीक समस्या निर्माण करतात अशें तांणी सांगलें. अशा प्रवृत्तीक पडनासतना तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंदांच्या आदर्शा कडेन वचप गरजेचें आसा अशें मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलें. ह्या निमतान ॲडव्होकेट सिद्धी परोडकर, कल्विता नायक, डॉक्टर आकाश रिंगणे, शुभम नायक, निलय नायक हांकां यंग अचिव्हर्स पुरस्कार भेटोवन भोवमान केलो. ते उपरांत कन्याकुमारीच्या विवेकानंद केंद्राचो गोंयकार निमंत्रक वल्लभ केळेकार हांणी स्वामी विवेकानंदांच्या जिविताचेर आनी वावराचेर व्याख्यान दिलें. ल्हान भुरग्यां खातीर आशिल्लो तिसरो बुलबुल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव फाल्यां 13 जानेवारी सावन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत सुरू जाता. फाल्यां सांजे वेळार 5 वरांचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. राष्ट्रीय स्तराचेर पुरस्कार प्राप्त जाल्ले नागराज मंजुळे हे ह्या वेळार हाजीर आसतले. ह्या महोत्सवांत गोंयांतल्या सगळ्या वाठारांतल्यान शाळांतले विद्यार्थी वांटेकार जावपाचे आसून भुरग्यां खातीर सिनेमा वांगडाच वेगवेगळ्यो सर्ती, कार्यशाळा आनी मनरिजवणेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. फाल्यां रोहन मापुसकार हांच्या एप्रील-मे 99 ह्या मराठी चित्रपटान ह्या महोत्सवाची सुरवात जातली. वेगवेगळ्या 32 भाशेंतले ल्हान भुरग्यांचे चित्रपट ह्या महोत्सवांत दाखयतले. गोंयांतले 110 परस चड शाळांनी ह्या महोत्सवा खातीर नोंदणी केल्या अशी माहिती ह्या महोत्सवाचे संचालक बिपीन खेडेकर हांणी दिली.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। सतरा ते 19 जानेवारी ह्या काळात गोंय रान महामंडळान गोंय रान महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी माहिती महामंडळाची अध्यक्ष देविया राणे हांणी दिल्या. पणजे कांपाल हांगा 8 पाक हांगा जातले. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण सांजेच्या 5:30 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें. महोत्सवाचे उरिल्ले 2 दिसांनी सांजेच्या 5 वरांचेर कार्यावळी सुरू जातल्यो. गोंयची रानां, रानाची संस्कृताय, रानांत रावपी आदिवासी समाजाची जिवनशैली, पारंपारीक खाणां, जेवणां, खेळ, लोककला, लोकनाच हांचें प्रदर्शन जातलें. हे शिवाय इको टुरिझम, होम स्टे, देवराई, वखदी झाडां तशेंच हेर विशयांचेर उलोवप जातलें. पर्यटकां मुखार तशेंच गोंयच्या तरणाट्यां मुखार गोंयच्या रानांची गिरेस्तकाय दाखोवपाच्या हेतान ह्या महोत्सवाचें आयोजन केलां. हे शिवाय गोंयच्या रानांनी जावपी रान भाज्यो तशेंच हेर पिकावळी हांगा विकपाक आसतल्यो. ह्या महोत्सवांत आपमजत गटांची खाणां जेवणाची दालनां आसतलीं. फुडारान ह्या 8 पाक अशा पद्दतीची 20 दालनां कायम आसतलीं अशी माहिती देविया राणे हांणी दिल्या. ह्या महोत्सवाचें आयोजन प्लास्टीक मुक्त आनी इको फ्रेंडली पद्दतीन करतले. रान महामंडळा वतीन ह्या 3 वर्सांत सुमार 600 हेक्टर जमनीत काजूचे रोंपे लायल्यात अशी माहिती देविया राणे हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या परीक्षा पे चर्चा कार्यावळींत वांटो घेवपाक राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांनी व्हिडिओ भाशण सर्तींत वांटो घेवन आपल्याक पात्र थारावचो अशें आवाहन गोवा राज्य शिक्षण संशोधन संस्थेन केलां. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळीची 9वी आवृत्ती ह्या म्हयन्याच्या 3ऱ्या सप्तकांत जावपाची आसा. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळ कित्याक म्हत्वाची वा आत्मनिर्भर भारत तशेंच स्वदेशी विकसीत भारत 2047 घडोवपाक कितली म्हत्वाची आसा अशा दोनांपैकी एका विशयाचेर विद्यार्थ्यांनी आपलो व्हिडिओ शाळांक दिल्या लिंकाचेर अपलोड करचो अशें आवाहन GSERTन केलां. ह्या संबंधांची सगळी म्हायती शाळांच्या मुख्याध्यापकां कडेन उपलब्ध आसा अशें GSERTन कळीत केलां. गोंय सरकाराच्या उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या सहकार्यान स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ बोरीच्या ग्रंथालय विभागान स्मार्ट साधना स्मार्टर गोवा ग्रंथालय संसाधन हाताळणी कार्यशाळा ह्या विशयाचेर 2 दिसांची राष्ट्रीय कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. ही कार्यशाळा 19 ते 20 जानेवारी 2026 दिसा पणजेच्या कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या बहुउद्देशीय सभाघरांत जातली. महाविद्यालयाच्या अंतर्गत गुणवत्ता आश्वासन कक्ष IQAC आनी ग्रंथालय आनी म्हायती विज्ञान विभागान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यशाळेचो उद्देश म्हळ्यार ग्रंथालय वेवसायिकांक आधुनीक तंत्रीक कुशळटाय आनी अभिनव तंत्रां दिवन सज्ज करप, ग्रंथालय सेवा वाडोवप आनी सगळ्यांक सुलभ करप असो आसा. मुखेल वक्ते डॉ. संगीत कौल आनी ह्या मळार हेर तज्ञांच्या मार्गदर्शना खाला हातमाग सत्रां कार्यशाळेंत आसतल्यो. मुखेल विशयांत कृत्रीम बुद्धी आदारीत वर्गीकरण प्रणाली, संस्था संग्रह, नदरेक अपंगत्व आशिल्ल्या वापऱ्यां खातीर संगणक साक्षरताय उपाय तशेंच समावेशक आनी वापऱ्यांक सोंपें अशें लायब्ररी वातावरण तयार करपा खातीर उत्तम पद्दतींचो आस्पाव आसतलो. पारंपारीक वाचनालय सेवा आनी डिजिटल युगाच्यो मागणी हांचे मदलो फरक भरपा खातीर ही कार्यशाळा तयार केल्या अशें कार्यशाळेचे समन्वयक आनी कॉलेजीची ग्रंथालय श्रीमती सोनिया मुकेश देसाय हांणी म्हळां. 8व्या गोंय विधानसभेच्या 12व्या अधिवेशनाचो पयलो दीस आयज विरोधकांच्या बोळान सुरू जाला. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी राज्यपालाचें अभिभाशण सुरू जातकच सुरवेकूच बर्चबाय रोमियो लोन अग्निकांड प्रकरणाचो विशय विरोधी आमदारांनी केलो. ह्या वेळार आमदार एल्टन डिकॉस, कार्लूस फेरेर, विजय सरदेसाय, विरेश बोरकर, कायतू सिल्वा तशेंच विरोध पक्षांतल्या हेर वांगड्यांनी सभाघरांत बर्च अग्निकांडाच्या विशयाचे तक्ते दाखोवन खोलायन चवकशी तशेंच सरकार अपयेसी थारायिल्ल्या वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवप करपाची मागणी केली. पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 20 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां.
मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी आयोजीत केल्ले आमदार चषक मये 2025-26 फुटबॉल सर्तीन लयराई फुटबॉल पंगडान वस्तादपणाचो करंड उबारलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. 2037 मेरेन विकसीत गोंया खातीर सगळीं उद्दिश्टां पुराय जातली असो विस्वास राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी अभिभाशणान उक्तायला. स्वामी विवेकानंद हांचो मडगांव शारा कडेन आशिल्लो ऐतिहासीक संबंद लक्षांत घेवन मडगांव रवींद्र भवन वाठारांत स्वामींचो पुतळो उबारपाचो संकल्प आयज राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान जाहीर केला. ल्हान भुरग्यां खातीर आशिल्लो तिसरो बुलबूल आंतरराष्ट्रीय बाल चित्रपट महोत्सव फाल्यां 13 जानेवारी सावन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत सुरू जाता. 17 ते 19 जानेवारी ह्या काळात गोंय रान महामंडळान गोंय रान महोत्सवाचें आयोजन केलां अशी माहिती महामंडळाची अध्यक्ष देविया राणी हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेल्या प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.